ॲक्टिंग पुरा बरें आसलें आनी ते पोलीस रिॲक्शन सेट जालें. बरें जाला मुवी, बरी जाल्या एक्टींग आनी बरें जाला सगळें. बारी बरी मुवी आहली. म्हळ्यार एका म्युजिशनाचे काल म्हणटात ट्रू फिलिंग्स हातूंत हें जावन आसा. बारी बरें, देव बरें. बरें जालें मुवी अँड मस्त सॉंग्स आहले आनी आमकां म्युजिकाचें मस्त टच मेळ्ळें हातूंत. Thank you, thank you. Movie बरी जाली, super. Congratulations to Mister Joel Pereira and Melvin Paris and all the actors. It is very moral movie. Thank you so much. बरें जालां, बरी म्युजीक आनी बरें आहलें, बेस्ट क्लास. बरें जालें, आमकां खुशी जाली. पळय आनी पिक्चर बरें जालें. हांवें दुसरे फावटी पळोवचें पाल जालें. तो हांव 17 जाणां आमच्या लिजन संध्याक हाडून आयलीं. आज कुटुंब समेत हाडलें. बरें पिक्चर. सो कंग्रेच्युलेशन एवरीबडी. देव बरें करूं. बरें जालें फिल्म. कन्नड, तुळू, हिंदी फिल्मां बरीत येयला. आनी story telling one of the top. All the best, good luck. चल, एकदम बरें जालें. टायम गेल्लो तो कळना. तुमकां समेस्तांक कंग्रेच्युलेशन्स. बारे बरें जालें, कांय बोरींग जावना. आमच्या भुरग्यांक बरें खुशी जालें. Really good twist after twist, so it was lot of suspense. Really good. बरें बरें जालें फिल्म. पेरीस आनी तुमकां उल्हास. बरें जालें आनी सगळ्यांकी एक मार्गदर्शन. सुपर सुपर, बारी बरें जालें. Okay okay, thank you. बरें. बरी जालें, बरें आसलें, बरें जालें. Movie was absolutely good. It was good. बरें जालां एक्टिंग. बरें जालें. व्हेरी गुड, व्हेरी नायस. बरें जालें. बरें जालें. Super, congratulation. बरें जालें, खुशी जालें. सुपर जालें. म्हाका म्युजीक आनी पदां मस्त बरी लागली. बरें जालें, मस्त बरें जालें. सुपर. सुपर आली movie. Movie super, best. Wonderful, amazing. Super. बरें जालें, बरें बरें जालें. मस्त बरें आसलें. बरें जालें, बारी बरें जालें आनी रियली व्हेरी इंट्रस्टींग आनी we are enjoyed. It's a complete package of love and emotion. Very good songs, dances on the dialogues, very emotional. In all, super movie. बरें जालें, सुपर आहलें. रडोंक येयलें. It was nice. वय वय, बरें म्युजिकल एक्सपिरियन्स बरें आहलें. वय वय, आनी बरें जालां सगळें. Thank you. ते फिल्म आनी की मस्त तुमचें हें टॅलेंट मुखार येवन दिता. ऑल the best, बरें आसा. मोगान देखल्या.